हाथीर आशिल्ले वर्धन गोरडकर, गिरीश, पळस, कामत, सगळ्यांचे मानेस, तुम्ही सगळे आवाज पावता नाही. हो प्रश्न तो विचित्र हा. हांवें जर आतां प्रश्न केलो की आवाज कोणाक आयकूंक येना ताणें हात वयर कर म्हणलो जाल्यार कोण ना हात वयर करिना. तुका हांवें प्रश्न कितें केलो तें कळ्ळो, हात वयर केलो हात वयर केलो धर तूं जाल्यार आयकूंक येता म्हणून हात वयर केलो, आनी हात वयर केलो ना जाल्यार आयकूंक येना, आनी आयकूंक येना म्हणून हात वयर करूं ना. हे कोडे मातशे वांकडे आहा, लक्षात आयलें तुमच्या. काही प्रश्न असे असता. हो प्रश्न जो आसा हांवें मायक घेवन ना इतल्याकूच मायक आसा म्हणजे कायद्यान हांव कायद्यातलें लायसन्स घेवन ना, त्यामुळे हांव कायद्यान तो कायदो तोडप ना हे तत्व हांवें पयलीं पासून पाळ्ळा आनी त्यामुळे आजूय ते पाळपाचो म्हजो इरादो आशिल्लो. हाणें आतां कायद्यान ताका लायसन्स लागना असो हँडमायक काडलो. आतां दिसता म्हाका सगळ्यांक आयकूंक येतलें. हांवें जो प्रश्न केलो की जाका आयकूंक येना ताणें हात वयर करचो, त्या प्रश्नान एक लॉजिकल फॅलसी आहा. ती म्हणजे जाका आयकूंक येना तो हात वयर करचोच ना. ताका आयकूंकूच येना न्ही म्हजो प्रश्न. म्हजी अपेक्षा ताणें हात वयर करूंक जाय म्हणून, आनी ताका आयकूंक आयलें जाल्यार तो हात वयर करतलो. म्हणजे दोनूय हाजे उत्तर हात वयर करचो ना. अनेकदा आमी अशेच प्रश्न स्वता फुडें उबे करतात. लोकांचे प्रश्न आसता आमच्या मतदारसंघात डेव्हलपमेंट जावंक ना. डेव्हलपमेंट कित्याक जावंक ना? तुम्ही फाटली 5 वर्सांचो इतिहास काढलो, तुम्ही एक असो आमदार निवडून दिलो की जो आमदार म्हाका दिसता 5 वर्सां हांगा पावूच ना. जो आमदार म्हणजे हांवें अनेक लोकांक पळयल्या की आमदारांक लोक घरा बसयतात इलेक्शनाक. हो आमदार इलेक्शन जावच्या पयलींच रिटायर जालो हांगाच्यान आनी गेलो आनी ताचो पणजे फॉर्म फायल केला. ताका पणजेकार पॉलिटिक्सांच्यान रिटायर करतले हे तुमी लक्षात धरा. पण हांव तुमकां एक गजाल सांगूंक शकता की भारतीय जनता पक्षान 2012 जेन्ना निवडणूक जिखली, हो जरी मतदारसंघ नासलो जाल्यार अनेक गजाली आमी केल्यो. ज्यो देश गोंया खातीर सगळ्यो स्किमी आसा त्यो ह्याय मतदारसंघात तितल्याच नेटान लागू जाल्या. ह्या मतदारसंघाक आमी काडून सायडीक धरून ना. जी स्कीम गोंया खातीर आसा ती सगळ्यांक मेळ्ळ्या आनी हांव अभिनंदन करता हेमंताचें, कारण हे सगळें करपाक हेमंत गोरडकार स्वता ऑफिसान बसून लोकांची कागदां जमा करून म्हजे कडेन येवन फॉर्म भरून ते ताणें ती लोकांक योजना मेळोवन दिली. म्हाका दिसता त्या 5 वर्सांचे कश्टाचें ताका आतां फळ मेळटा. ह्या मतदारसंघात लोकांचे ओपिनियन आसा. आमदार आनी उमेदवार कोणेय आसूं, आमचो आमदार आनी खंयच्याय पक्षाचो आसूं, आमचो आमदार म्हणजे हेमंत गोरडकार. कारण कितेंय जाल्यार वचपाक 5 वर्सां पयलीं हांगा मामी आशिल्ली. तिज्याय काळान कितें डेव्हलपमेंट जालां तें म्हाका खबर आसा. किंबेल सगळे तिच्या काळात पाड पडले आणि त्यामुळे ह्या मतदारसंघाचे प्रश्न हे चुकीच्या आमदारामुळे निर्माण झालेले प्रश्न आसा. आमदारांक डेव्हलपमेंटा खातीर कष्ट करपाचे असता. डेव्हलपमेंटा खातीर फायली हाडोवपाच्यो असता. आमी कोणाच्यो फायली हाडोवंक ना. पण जो आमदार आसा तो आमदार मंत्र्या कडेन सहज वचूंक शकता. समजा आमदार नसलो मनीस ताका मंत्र्या कडेन वचपाक मातसो इल्लो चड वेळ लागतलो. त्यामुळे डेव्हलपमेंटची कामां दुसरो मनीस करतलोय जाल्यार ताका कडून मर्यादा येता. गिरीश तो सरपंच असल्यामुळे ताणें करून घेतल्यो, पण सगळ्योच गजाली पंच आनी सरपंचा कडेन जातल्यो अशें ना. मतदारसंघाचे बरें डेव्हलपमेंट आमदाराच्या मार्फत जाता आनी डेव्हलपमेंट हो भारतीय जनता पार्टीची खासियत आसा. तुम्ही पळयता हांगा पूल जाता, हांव चड हे करपाचें करना. रस्तो कितलो रुंद जालो, हो 4 लेन सगळे रस्ते 4 लेन जाता. म्हाका कल्पना आसा हेवटेनच्यान तेवटेन लोक वता ते जिवार उदार जावन वतात. जेन्ना हो 4 लेन येतलो तेन्ना थंय सगळे कडेन हायवे वयर वतलो. लोकांक मुनांतल्यान वचपाक पॅसेज आसतली. त्यामुळे हे सगळे
एक्सिडेंटाची जी एक वाईट गजाल हांगा घडपाक शकता ते सगळ्यो गजाली आमी तातूंत काडून उडयतले. हो पूल आता ह्या वर्सा केन्ना तरी सोंपतलो ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबरान. ताचें काम खांब्याचें काम जवळ जवळ सगळे खांबे जाले, एक 2-3 खांबे सोडल्यात. आनी एक डेव्हलपमेंटाचो नवो आयाम गोंयांत स्थापन जातलो. शेवटी जुवारीचो केंद्र सरकारान आमकां दिला. इन्फ्रास्ट्रक्चरचें काम जें आसता तें काम करतलो जाल्यार सरकार स्टेबल आसचें पडटा पयलीं. बऱ्याच लोकांक सपना पडटा अनइनस्टेबल सरकार दवरपाचें. कोण अपक्ष रावल्या, कोण युजीचेर रावल्या, कोण टोपयो घालतात, कोण जीव झाडू ताका परते भायर काडल्या. झाडू झाले तर थोडे झाडू घेवन आमकां झाडूची गरज आसा. आमी स्वच्छ भारत योजना चालू केल्ली आसा. त्यामुळे लिपेत करतलो तांची गरज ह्या कामा खातीर नासतली, इलेक्शनाक नासतली. तरेतरेच्यो पार्टीज हातून आयिल्ले आसा. पण ह्या सगळ्या पक्षांनी एकूच भारतीय जनता पक्ष हा की ताणें स्टेबिलिटी दिली गोंयांत. 2000 हांव मुख्यमंत्री जालो, 51 म्हयने मुख्यमंत्री उरलो. मुख्यमंत्री जातकच आमच्या पक्षा पैकी लोकांनी हाका बदलुया कारण म्हाका मुख्यमंत्री जावपाचो आहा अशें ठरवून ना. 2012 परत मुख्यमंत्री जालो. दिल्लीक वच पर्यंत हांवूच मुख्यमंत्री आशिल्लो. एक स्टेबिलिटी बरोबर प्लॅनिंग कशें आसता तें उदकाचें उदाहरण तुमकां उदक सारकें येना म्हणटात. पण हांव तुमकां इतलें सांगता की उदक जाय तितलें उपलब्ध सद्या आसा. त्यामुळे तुमकां न्हय येवपाचें कारण म्हणजे तुमच्या गांवांत जी पायपलायनी घालपाच्यो आहा त्यो सगळ्यो पायपलायनी सारक्यो नासतल्यो, टाकयो सारक्यो आसच्यो ना. हाची सगळी वेवस्था करूंक जाय. पण उदक तुमकां दितलो पणजे, सांताक्रूज, साळगांवचे, मेणशे, आमच्या ताळगांव सगळ्यांक उदक दितलो जाल्यार न्हंयन जें उदक येता तुमकां पिवपाक त्या न्हंयन उदक आसपाची गरज आसा. 2002 म्हाका लक्षांत आयलें की त्या न्हंयत जाय तितलें उदक मार्च, एप्रील, मे ह्या 3 म्हयन्यांक नासता. त्यामुळे लोकांक उदक दितलो जाल्यार न्हंयन उदक कशें हाडटलो? आतां न्हंयक कितें हांव घरा फोडूंक शकना. आमी एक आयडिया मारली. 114 बंधारे न्हंयन घाले आनी पावस जातकच ताका फ्लॅप घालतात, फळयो घालून ते बंधारे बंद करतात. पावस चालू जालो की ते बंधारे आमी उगडटात म्हणजे उदक व्हांवून पावसाचें उदक व्हांवन वता. पावस जातकच बंधारे घाले की प्रत्येक बंधाऱ्यान न्हंयच्या पात्रांनूच भितर मैलाच्या मैल उदक अडवलेलें आसता. जसो फेब्रुवारी म्हयनो जालो की एक एक तातली फळी काडली की तें उदक सकयल व्हांवून येता आनी लोकांक जाय तितलें उदक मेळटा. आनीक आमी गजाल केली. साळावली धरण जें आसा साळावली धरणाच्यान 50 MLD म्हणजे तिसवाडीक जितलें उदक लागता तितलें उदक आमी त्या न्हंयन पंप करपाची वेवस्था केली. म्हणजे जशें बंधारे घालून उदक हाडयले तशें साळावली न्हंयच्यानूय उदक हातून भितर पंप केलें. आयज रॉ वॉटर जाका म्हणटा म्हणजे न्हंयतलें उदक ताका प्रॉब्लेम ना. तिसवाडी आनी फोंडा तालुकाक उदक जाय तितलें आहा. त्या शिवाय म्हादयचो 25 MLDचो प्रकल्प चालू केल्लो आहा. 10 MLDचो प्रकल्प शिरोड्या खातीर पंचवाडी खातीर केल्लो आसा. हे इन एडिशन. बरें न्हंयचें उदक हाडल्या नंतर फुडलो प्रश्न ट्रिटमेंट करचें पडटा. तेंय वेवस्था केली आमी. ट्रिटमेंट करतकच पंपिंग करपाक सारकी लायट जावची पडटा. फटफट करून लायट गेली जाल्यार पंपिंग जायना. म्हणून आमी लायन डायरेक्ट स्टेशना वयल्यान फोंड्या स्टेशना वयल्यान डायरेक्ट ऑपाक हांड्यापार येयली. थंयच्यान पंपिंग जातकच पंप गरज आसा त्या पेक्षा चड आसूंक जाय ते घाले. हांव कितें कितें केलां तें सांगता. हांगा पायपलायन घाली पणजे पर्यंत 73 ची पायपलायन आशिल्ली तातूंतल्यान जाय तें उदक येना नासलें. नवी पायपलायन एडिशनल घाली. आता शेवटच्या कंपोनंट जो आसा तो टाकी आनी लोकांच्या घरापर्यंत किंवा फ्लॅटापर्यंत हाची प्रक्रिया गोंयभर चालू आसा. सांताक्रूज मतदारसंघात जो उदकाचो प्रॉब्लेम आहा हो शेवटच्या टप्प्याचो आहा. जें काम आमदारान फाटीक लागून करून घेवंक जाय. आनी हांव एक गोश्ट सांगता, तुमी अनुभव घेतला ताज्या प्रमाणे जर ह्या बाबतीत बेस्ट मनीस कोण आसत सगळ्या कॅन्डिडेटांनी तुमकां जर हांगा दादागिरी जाय, गुंडगिरी जाय जाल्यार तुमी दुसऱ्या लोकांक मतां दियात. म्हजें कांय एक म्हणणें ना. पण तुमकां हांगा लॉ अँड ऑर्डर सारकी आसूंक जाय. लॉ अँड ऑर्डर सुद्दां भारतीय जनता पक्षाच्या काळांत सुदारली बरीचशी. आनी जर अशीं कामां सगळीं तुमची जावंक जाय डेव्हलपमेंटाची जाल्यार म्हाका दिसता ह्या सगळ्या गजालीक उत्तर हें केवळ एक आसा तें हांगा बसलां. हे बंद जालो. म्हणून एक सारको प्रयत्न करा. लोकां भितर पॉझिटिव्ह फीडबॅक म्हाका मेळटात.
आमकां जे रिपोर्ट हांगाच्यान येता ताच्या प्रमाणे भारतीय जनता पक्ष सध्या सगळ्यांनी लिडींग आसा. तो लीड तशीच वाडयत व्हरा. म्हणजे येणाऱ्या निवडणुकीत कमळाचो उमेदवार हांगा जर येत जाल्यार पॉसिबली जी गजाल आमी बार्देसान घडयली 7 पैकी 6 केल्या आनी ह्या 7 पैकी 7 मतदारसंघ आमी जिखतले हाची म्हाका गॅरंटी आसा. तसोच तिसवाडी 5 मतदारसंघ जिखपाची संधी पहिल्या खेपा भारतीय जनता पक्षाक आयल्या ती तुम्ही पूर्ण करतले अशी अपेक्षा करता.